ह्या दिसांनी पेपरार वाचलां आसतलें, न्यूज आसा, हायकोर्टान एक ऑर्डर दिल्या रिगार्डींग स्टॉप वर्क. ही व्हडली षडयंत्र, ह्यूज कॉन्स्पिरसी. कसली कॉन्स्पिरसी? फकत गोंयची जमीन विकपाची. आतां गोंयच्यो जमनी विकल्यो, तांकां मागीर बांदपाक जाय. बांदपाक मेवना कित्याक हायट रिस्ट्रिक्शन आसा. सो हें पळय, आयज आमकां जें कळून आयलां आनी सारकें सांगचें म्हळ्यार some well wisher of BJP ताणें आमकां इन्फॉर्मेशन दिलां. हें आमकां खोशी दिसली तुमी हें घेतलां म्हूण की एक व्हडली जमीन आसा. तुमी याद करा, लोकसभाच्या प्रचारा टायमार प्रधानमंत्री आयिल्लो बिट्स पिलानी फुडल्यान. थंय जमीन आसा बरी, सुमार 2 लाख स्क्वेअर मिटरांची. ती एका व्हडल्या रियल इस्टेटाक विकल्या. आतां ताका बांदपाक जाय, ताका बांदपाक मेवना. Hundred of crores it is. ताका मेवना. तो कितें कर? कित्याक लागून? हायट रेस्ट्रिक्शन. सो हायट रेस्ट्रिक्शन एअरपोर्टाक लागून. एअरपोर्टूच बंद उडोवया. हातून कोण आसा जे आमकां नांवां दिल्यान? एक कोण पी सावंत म्हूण, एक एम गुदिनो आनी एक एस सातर्देकर म्हूण. आमकां इतलें इन्फॉर्मेशन आयलां, हांव नको कोण हो एस सातर्देकर, की फुडलो कॅन्डिडेट जावंक शकता म्हूण मोरमुगांवचो. आमकां खबर ना. I don't think I have ever known who is. So he is the person who is dealing between P Sawant, M Godinho आनी हो कोण रियल इस्टेट कंपनी आसा पळय ती. At what cost? आमची जमीन विकपाक पयशांक लागून आयज एअरपोर्ट बंद जावपाचो आसा. This is the entire thing. फक्त गोंयच्यो जमनी विकपाक इतल्याचेर पावले ते. सो हांव गोंयच्या लोकां कडेन मागता, आमी एकवटान ही पळय कॉन्स्पिरसी आसा ती डिफीट करपाक. And we I also request the media, please highlight and question these people. हो कोण पी सावंत आसा, गुदिनो आसा आनी तो सातर्देकर चड. He is the fellow who is acting like कितें म्हणटा तो, broker type, with the promise that he will be a candidate. So we will not keep quiet, we will continuously expose. कित्याक आयज हें इन्फॉर्मेशन आयलां बीजेपी सोर्सी कडच्यान, म्हणचे इवन बीजेपीचे भितर तांकां बरें लागना हें कितें चल्लां पळय. That is despite the High Court giving order, stop work. आतां एक आम सादारण गोंयकार जमीन घेतली, थंय तर घर बांदपाक जाय, ताणें एनओसी घेवची पडटा. कित्याक एनओसी घेवची पडटा नेवीची? कित्याक ती प्लेनां लँड जाता. कित्याक प्लेन लँड जाताना it should not crash into the house. So ते मागीर कॅल्कुलेट करता, ओके, ही सेफ आसा, घर हांगा बांदूंक जाता. आतां एक government agency, central agency, National Highway Authority of India, which is a central agency, ते बांदता. तुमी तर याद करशात जाल्यार दोन फावट Honourable Minister for Road Transport and Highway Shri Nitin Gadkari, ताणें दोन फावट फावंडेशन स्टोन घालपाचो तो घालनासतना गेलो, because he was suspecting something. He was not convinced हे कितें करूंक सोदता पळय ते. ताणें सँक्शन केलें, ताका खंय ना खंय डावट लागलो की बाबा हांगा गडबड आसा, ते कितें तरी आपणाचें नांव यूज करून पब्लीक पयशे करून हो प्रोजेक्ट करूंक सोदता. So now we have uncovered the whole conspiracy. सगळे फक्त जमनी विकपाक, and we will expose this conspiracy. हांव एकूच सांगूंक सोदतां, आयज तुमी सरकारान आसूं, तुमी केदे व्हडले मिनिस्टर आसूं, a time will come, you cannot escape. The justice will be given not only by the people but by the courts also. तुमकां भितर वेचें पडटलें एक दीस. ही पळय कॉन्स्पिरसी केल्या फक्त पयशांच्या आशेन, क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी ऑफ मॅनिपुलेटींग. आयज कितले कोटी त्या फ्लायओवराचे can go down the drain. तुमी एनओसी घेवना. आरटीआय डॉक्युमेंटा प्रमाणे नेवी सांगता तुमकां, बाबा कसलो प्रोजेक्ट हाडटा तुमी, please approach, seek NOC, because NOC तर मागूंक वचत जाल्यार they will come to know what is the project. So they were not seeking NOC because तांकां कोणाकूच सांगूंक नाका आशिल्लें की हो कितें प्रोजेक्ट पळय तो. But I have got an answer from Parliament by the Honourable Minister Shri Nitin Gadkari in black and white that we have taken care of all height restriction. Has he come? No, he has told in the Parliament what has been told from Goa. जेन्ना हांवें क्वेश्चन म्हणलें, ताणें तें क्वेश्चन गोंयांत हाडलें. बाबा, हें कितें क्वेश्चन विचारलें, कॅल्कुलेट करा. ताणें, we have taken care of all height restrictions, this is the answer. That means ताकाय फटयलो. Today I can move a privilege motion for misleading Parliament, but कोणें मिसलीड केलें? ते गोंया कोण ऑफिशियल्स आसा पळय ते, under whose influence? Who are the ministers who force them to lie? ते सांगतात, हो पळय फ्लायओवर आसा, तो खंय दाबोली एअरपोर्टा लागच्यान लोक भायर येतले, ते फ्लायओवरा कडच्यान वेतले. पयलें आमकां कळून आयलें, yes, it is a coal corridor, because जेन्ना कनेक्टिविटी कंप्लीट जाली, मोर्मुगांव जे आतां श्री नितीन गडकरी येवन ताणें आतां इनॉग्रेट केला, ट्रक्स डायरेक्ट कोलान घेवन भायर सरतले. This is a direct corridor तांकां. ह्या फ्लायओवर खंय वेतलो? वेर्ना जे पळय लोक आमचे शेतकामती झगडटा की आमची खाजनां, आमची शेतां लुवतली, डिस्ट्रॉय करनाका. It is connected, all are connected for coal, but using that pretext की मोदी, प्रधानमंत्री मोदीक सांगलां आसतलें, सर, तुका कोल जाय न्ही, अडानी हें करपाक आमी बांदता. Actually, idea was build that flyover to such an height that no commercial aircraft can land. आमचे कडेन फोटोग्राफ आसा आनी त्या फोटोग्राफान दाखयता कशें ते लागीं येता. Absolutely, they want to stop Dabolim, and once Dabolim airport is stop, then you can do any type of construction. जेन्ना गरीब लोकांची घरां बांदल्यान, तांकां एनओसी ना म्हूण तुमी घरां मोडटात, but is flyover at such a height it is being build, so the game is up now. Captain, तुमगेर किती स्टेप्स आसतले? सध्या I will raise this particular thing and I will bring it to the notice of the Prime Minister की तुजे हांगा मंत्रिमंडळ आसा, ते कितें करता पयलें. How public money has been wasted, how it is being misused for personal benefit. हे पळय आसा, ह्यो जमनी विकल्या आनी व्हडले येतले बिल्डिंगां बिल्डिंगां, मेगा प्रोजेक्ट. तातूंत पयलें उदकूय आसचें ना आमकां. आयज आमकां कळून येता, why you are bringing the Tamnar project. We have been telling, because to meet the additional requirement of power supply because of mega.